हाय हाँ तुम चेस्तर नरोना इधरुस तुम्हें जना असल्या बरी मुझी खोरी माय या तियात्रा पोईल्या स्पाउटी हमें फकोत सिंगिंग नहीं आसता एक्टिंग पसंद केला आणि इधरुस गोयान जाय ते लोकानी हे तियात पळयला आणि मानून घेतला आणि तानी अप्रिशिएट केला जाय ते बरे रेस्पॉन्स आयला हे सगळे घेऊन हाँ बरो टेक पाऊट जाय ता तेंपा उपरांत त्याच मुझी खोरी माय तियात्र संगता कॉमेडियन ब्रायन तशेंच चड आमच्या ग्रुपा संगता युके येवची आसा 13th आसतलो शो वेम्बलीन 14th आनी 15th आसतलो साउथ हॉलान आनी 16th आसतलो स्विंडनान आनी तशेंच 20th आसतलो वॉटर ब्रिज हांगा तर येयात तुमचो मोग तुमचो सपोर्ट आनी तुमचे बेसांव आमकां सगळ्यांक दियात मंगळूरकारां गोंयकारां आनी तशेंच कोंकणी आमची मायभास म्हणटात ती सगळीं कोंकणीचेर आनी आमच्या टिमाचेर तुमचो मोग दाखोवन ह्या शोवाक येयात म्हण हांव काळजतां तुमकां सगळ्यांक मोगाचें आपोवणें दिता तर मेळ्या देव बरें करूं बाय